सुरवातेक आमी गीत घेतलें R43 पेज नंबर 199 R43. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयचो आयतार ह्या सेवाधर्मीक वर्साचो निमाणो आयतार. आयज सोम्या जेजू क्रिस्ताची सोगटां सोर्वांच्या राजाची दोबाजीक परब आमी समोरमतांव. ह्या दोबाजीक परबेक विशय घेतला जेजू रायाची ल्हानविकायेन सेवा करुया, स्वर्गीय राजाची नागरिकां जावया. एका संस्कारी राजाक आमी कसो चित्रायता. राजा एका व्हडल्या शिंवासणाचेर बसलोलो. ताचे लागीं झुजाक वचूंक व्हड फौज, ताची सेवा करूंक साबार चाकोर आनी व्हडल्या राजमहलान रावलोलो आनी आपले फोर्जेचेर हुकूम चलोवन तांचेर राज करता तो आमी देखता. पूण जेजू राजान भांगाराचो न्हय पूण कांट्यांचो मुकूट स्विकारलो. जेजूचें शिंवासन एक लाकडाचो खुरीस. जेजून हुकुमशाय न्हय पूण मोगान सेवेंतल्यान आनी बोगसोनांतल्यान आपलें रायपण चलयलें. सेवा घेवंक न्हय पूण सेवा दिवन ताणें सोगल्यां खातीर खुर्सार आपलो प्राण सोडलो. आयची दोबाजीक परब ह्या आमच्या दुलोब राजाची ल्हानविकायेन सेवा करूंक आपयता. जेजू राजाची देख घेवन ताच्या पावलांनी आमी चलूंक ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन आमकां कृपा मागुया. ही चिंतना मनान धरून प्रितीच्या भावानो भयणानो हे मिसाचे भेटेक आमी तयार जावया. आनी जायते फावटी आमी जेजू रायाची सेवा करूंक आमी चुकल्या. जेजू राजा पूण तो एक सेवक. आमी ताचे भाशेन सेवे चाकरेची मनशां जावंक घोडे आमी चुकल्या. ओगेपणान देवाची काकलूत मागून ह्या मिसाक आमी तयार जावया. सगलीं बरोबर म्हणया. हांव पातकी सोर्प वेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध
homo prat, homo bodo prat, Hebasot bagyong sodan sangkuar marik, Soglea deudotang kanimogtag, Aninutong ka bawa bunino, Mochika deocha sorves para devalagi, Vinonti korat mun pratun magtaw. सर्व पोतवेदा देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां मोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Amen. सोम्या काकलूत कर. Somia kaklut kor, क्रिस्ता काकलूत कर. Krista kaklut kor, सोम्या काकलूत कर. Somia kaklut kor. Mandeva con sorgi, ani shanti daja ista sansari, sorves pora deva, sorgi charaya, sorpod medar deva, baba, ami tuka namaskar korta, ami tuka dil vasta, tuja Sumia Jesu Krista, Bapacia eklat sputa, Sumia Deva, Deva Cicili, Tu sansara ce pap katrai, Amci kaklut kur, Tu Bapacia usveak poslai, Amce magne, ai kunge. Sari, Kidya Kovitratmya Sangati, Deva Baba, Moimen, Jesu Krista, Eklos tu Bobe, Eklos tu Ishvor, Eklos tu Bormeshvor, Moiman Deva Sorgi. प्रार्थया सर्व पोतवेदार आणि सासणांच्या देवा आमच्या दोयाळ बापा तुझ्या मोगाच्या पुताक सगळ्या संवसाराचो राजा तुवें केलोय आनी ताचे वरवीं सगळीं रचना सुपूर्ण एकवटान नवी जावंक तुजी खोशी जाली. देखून पातकाच्या गुलामपणांतली सुटलेली सगळी रचना तुजी सेवा चाकरी करूंक आनी निरंतरी तुका वाखाणूंक पावो म्हूण आमी मागतां. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सोबे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. Amen. सामुएलाच्या दुसऱ्या पुस्तका वेले वाचप. त्या दिसांनी इस्रायलाची सगळीं कुलां हेब्रोवा म्हणटा थंय दाविदाशी आयली आनी तांकां ताणें सांगलें, पळय आमी तुज्या मासा रोगताची. सावलो आमचेर राजवट चलयतालो तेन्ना इस्रायल पोरजेचो तुवेंच सांबाळ केलोय आनी सोरेस्परान
तुका म्हळें, तूं म्हजे पोरजे इस्रायलाचो गवळी आनी फुडारी जातलोय. इस्रायलाचे सगळे जाणटे हेब्रोन म्हळ्यार राजा फुडें आयले आनी सोरेस्परा हुचीर दावीद राजान तांचे कडेन एक करार केलो आनी ताणें दाविदाचेर तेल ओतून तांकां इस्रायलाचो राजा केलो. देवाचे उतरे. देवाचे वडोपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. संतोष बोरीत आनी आनंद बोरीत सोरेस्पराच्या घरा वचुया. परतून म्हणुया. संतोष बोरीत आनी आनंद बोरीत सोरेस्पराच्या घरा वचुया. सोरेस्पराच्या घरा वचुया. ही उतरां म्हज्या कानार पडटोच केदो व्हड संतोष म्हाका भोगलो. आमी पावल्या जेरुसाल्या. तुज्या दारवंट्याचेर आमचीं पावलां. तुजे भितर रिगले आमचे पांय. जबाब. संतोष बोरीत आनंद बोरीत सोरेस्पराच्या घरा वचुया. थंयसर कुलां चोडून येतात. सोरेस्पराची कुलां ती. थंय सोरेस्पराचें नांव वाखाणूंक इस्रायलाचो कायदो. थंयसर मांडल्यात मनशाच्यो सोदरो, दाविदाच्या घराण्याच्यो सोदरो. जबाब. संतोष बोरीत आनंद बोरीत सोरेस्पराच्या घरा वचुया. बागेवन पावलून कळसकारांक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. बावा भयणीनो, कुशालकायेन बापाक आर्गां दियात, कित्याक भक्तांच्या उजवाडीत दायजान तुमकां वांटो दिवंक ताणें तुमकां परतून केल्यात. ताणेंच काळोखाचे पोडवेंतली आमकां सोडयली आनी आपल्या मोगाच्या पुताच्या राजान आमकां उतरायली. ताचे सोवें आमकां सुटका आनी पातकाचें बोगसणें मेळ्ळां. जेजू क्रिस्त दिसना त्या देवाचो उपकार आनी आख्खे रचनेचो मालगडो. ताचेच वरवीं स्वर्गार आनी संवसारांत सगल्यो वस्तू रचल्यात, दिसतात त्यो आनी दिसनात त्यो, शिवासनार बसपी, राज चलोवपी, अधिपती आनी अधिकारी. आसात तें सगळें ताचे वरवीं आनी ताचे खातीर रचलां. सगळे रोजचे आदीं तो आसा आनी तोच सगळे एकवटान सांबाळटा. पवित्र सभा ताची कूड आनी तो तिचे मस्तक. तो ओरोम देखून सोगटां पयलो जावचे खातीर मेल्ल्या मोदें मालगडो कसो मेल्ल्यांतलो तो पुनर्जिवन जालो. ताचे सोवें सगळी संपूर्णाय आसची म्हूण देवाक मानलें आनी ताचे उद्देशी ताणें कुर्सार विकरायलोल्या रोगता वरवीं शांती करून स्वर्गावेल्या आनी संवसारांतल्या सगळ्या रचनाक आपणा लागीं संधान करून एकवटान हीच देवाची खुशी जाली. देवाचें उतोरें. देवाचे वडोपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Zoi, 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 gloriam deva. Zoi, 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 Christaraya. Zoi, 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 povitratmia. सर्वेस्पराच्या नांवान येतात तो सोदो. आमच्या बापा दाविदाचें राज येता तें सोदो. Zoi, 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 gloriam deva. Zoi, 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 Christaraya. Zoi, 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 povitratmia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे
जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. लोक उबो रावन पडयतालो, पूण वडील जेजूच्यो मस्कोऱ्यो करून म्हणटाले, आणे दुसऱ्यांक सोडयली हो देवान विचून काडलेलो अभिषेक जाल्यार आणे आपणाकूच सोडोवचो. शिपायूय ताच्यो केश्टायो करताले आनी लागीं येवन ताका शिरको दिवन म्हणटाले, तूं जुदेवांचो राजा जाल्यार तुकाच सुटका दी. आनी ताच्या माथ्या वयर बरोवन मारलेलो लेख असो आसलो, जुदेवांचो राजा ओ. खुर्सार उमकळटल्या चोरांतल्या एकल्यान ताची निंदा करून म्हळें, तूं क्रिस्त न्हय तर तुका आनी आमकांय सोडय. पूण दुसऱ्यान जाप दिवन अशें म्हळें, तेच कास्तीक तूं सांपडलेलो आसतना तूंय देवाक भियेनाय. आमकां तरी हें नितीन फाव जालां. आमच्या कर्तुबा प्रमाणे आमी भोगतांव, पूण हाणें कांयच वायट करूंक ना. आनी ताणें म्हळें, जेजू रायपणान तूं येताय तेन्ना म्हजो उगडास कर. जेजून ताका जाप दिली, हांव तुका खरेंच सांगता, आज तूं म्हज्या सांगाता वैकुंठांत आसतलोय. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. वाखाणे तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणीनो आनी भावानो, जेजू सोगटां सर्वांचो राजा आयज पवित्र सभा ही दोबाजीक परब समोरमता. एकलो खंय राजा आसलो आनी त्या राजाक खंय आपले पोरजेचे पडून गेल्ले, ताका जाय तो हुस्को आसलो. आपली पोरजा कशी जियेता ती पळोवंक खंय एक दीस एक भिकारी कसो न्हेसून खंय तो गांवान भोवंक गेलो. आनी सांजेच्या वेळार खंय एका खाणावळींत इन एन इन ताणें खंय दारार मारलें. आनी त्या खाणावळीच्या राखणदारान ताका दार उगडलें आनी ताणें सांगलें, खंय राजान म्हाका आयज रातीक तुमगेर बिराड दी. आय वॉन्ट टू लिव फॉर दीस नायट एज अ बेगर, ही आस्क्ड, रिक्वेस्टेड. आनी तेन्ना खंय त्या खाणावळीच्या ह्या दोनयान ताका अशें म्हणलें, खंय आयज आमच्या घरांत राजाच्या पालासीन वावर करतात ती व्हडलीं व्हडलीं मनशां रातीक रावंक आयल्यात हांगासर. तुका जागो ना, तुका जागो ना, कित्याक राजाची सगळीं मनशां आयज आमगे रावल्यांत हांगासर. There is no place for you in the inn. All the courtiers of the king's palace are here with us. आनी अशें म्हणटाना खंय थंयसर राजाच्या पालासीन वावर करतलो एकलो मनीस ताणें खंय आयकलें. ताणें खंय आपल्या राजाचो आपल्या दोनयाचो ताळो अडकलो खंय. आनी तो खंय सोकला आयलो आनी म्हणूंक लागलो त्या दोनयांक, तो तुका घडये भिकारी दिसत, पूण तो राजा. ताका बिराड दी. तो भिकाऱ्याचें रूप घेवन आयला, पूण ताचो ताळो हांवें अडकलो. तो आमचो राजा, ताका तुवें बिराड दिवंक जाय. मोग ज्येश्ठानो, ही ल्हानशी घडणी उगडास करता. आमचोय राजा जेजू
राजा कसो दिसना तो संवसाराच्या राजांचे रूप ताका ना पूण तो एक वेगळे तरेचो राजा आयज ही परब आमकां उगडास करता. दॅट इज क्रिस्टियनिटी, द पॅराडॉक्स ऑफ क्रिस्टियनिटी. आमच्या क्रिस्तांव धर्माचो गुड्डो आमी एका राजाचेर विस्वास ठेवता, एका राजाक आमी आमचो राजा म्हूण मानून घेता जो ह्या संवसारांतल्या राजा भाशेन दिसना तो. ताचें राज दुसरे भाशेचें. मातेवाच्या शुभ वर्तमानान दुसऱ्या आवेस्वरान दुसरे वोडीन आमकां तेगा राजांची खबर मेळटा. द 3 किंग्स or the 3 magi. जेजू जल्मला म्हूण ही खबर आयकून ते जेजूक सोदूंक येतात ते. आनी जेजूक सोदूंक आयल्या उपरांत अशें विचारता ते, निकतोच जल्मल्लो जुदेवांचो राजा खंय आसा अशें म्हणटात ते. निकतोच जल्मल्लो जुदेवांचो राजा खंय आसा. उगडास करता आमकां बागीवन मातेवाचें शुभ वर्तमान. जेजू राजा, पूण तो राजा एका गोरवांच्या गोट्यान जल्मला. आनी हे तेगूय जाण राजा, द 3 magi or the 3 kings, they go in search of the king. सोदूंक वेतात ताका ते. आनी तो मेळ्ळ्या उपरांत आपल्यो भेटो ताका भेटयतात, ताका नमस्कार करतात. They worship the king. आनी मातेवाचें शुभ वर्तमान सोमतना, towards the end of the gospel, chapter 27 verse 37, बागीवन मातेव जेजू जेन्ना खुर्सार उमकळटालो कालवार दोंगरार, बागीवन मातेव अशें बरयता, ताच्या माथ्या वयर एक नाम लेख बरोवन घातलेलो. आनी कसलो नाम लेख तो? जुदेवांचो राजा ओ, द किंग ऑफ द ज्यूज अशें बरोवन ताच्या खुर्साचेर घातलेलें. बागीवन मातेव आपलें आख्खें शुभ वर्तमान ताचेरूच बरयता. जेजू राजा कसलो राजा तो, जो एका गोरवांच्या गोट्यान जल्मला आनी खुर्साचें मरण मेला तो, पूण तरी पूण जुदेवांचो राजा तो. आनी त्या राजाक सगळीं मानून घेनात, सगळीं मानून घेनात ताका. आमी ताका मानून घेतला, ताका लागून जेजूची पाटलावदार आमी. दोग चोरांची खबर केल्या आयच्या शुभ वर्तमानान, बागीवंत लुकाचें शुभ वर्तमान. जेजू खुर्साचेर उमकळटालो तेन्ना ताचे कुशीक दोग चोर आसले, क्रिमीदोर ते. एकलो चोर जेजूची निंदा करता, फोकाणां करता ताची. जेजू राजा म्हूण मानून घेना तो. दुसरो चोर जेजू राजा म्हूण मानून घेता. बागीवंत लोक आमकां सांगूंक सोदता, आमचें जिवीत तसलें ह्या दोगां चोरां भाशेन. We can either accept Jesus as a king or we can reject him also, because he doesn't appear to be a king. His throne is the cross. ताचें शिवासण जावन आसा खुरीस. आनी बागीवंत लोक आमकां म्हणटलो, ह्या चोरां भाशेन आमच्यांनी जावं येता. आमी जेजूची फोकाणां करूं येता
ताका नाकारूं येता कित्याक राजा कसो दिसना तो. दुसरे वाटेन आमच्यांनी ताका मानून घेवं येता. आमचें जिवीत ताका भेटूं येता आनी जिवीत भेटयता हांव तेन्ना मागीर ह्या चोरा भाशेन जेजू मागीर आमकांय म्हणटा, टुडे यू वील बी विथ मी इन पॅराडायज. आयज तूं म्हज्या सांगाता वैकुंठांत आसतलोय. ओन्ली दोज हू एक्सेप्ट हिम एज their king. If you do not accept him as a king, you cannot be in his paradise with him. आयचें शुभ वर्तमान आमकां उगडास करता. आयच्या पयल्या वाचपान सामुएलाच्या पुस्तकांतलें वाचप तें दावीद राजाक इस्रायल परजेचो राजा मागलो. King David was anointed as the king of Israel. हे वाचप उगडास करता आमकां. We are also anointed as kings. आमच्या बावतिजमा दिसा आमकां तेल लायल्लें. आमच्या ओड्ड्याक तेल लायलोलें आनी आमच्या कोपोलाकूय तेल लायलोलें. दावीद राजाक ताचेर तेल ओतोवन ताका राजा मागलो. आमकांय तेल लावन आमच्या पवित्र स्नाना दिसा we are also anointed kings. Every Christian is a king. We have a share in the kingly ministry of Christ. जे भाशेन जेजू राजा आनी ताचें रायपण, सेवेचें रायपण, तसलें आमचें रायपण आमी राजा सगलीं आमच्या बावतिजमा दिसातान. आनी ह्या पासत जेजू भाशेन आमचें शिवासण जावन आसा खुरीस. आमच्या गोमट्यान आमी खुरीस घालून भोंवतांव. आमच्या गारांनी आमी खुरीस दवरतांव. आयज ह्या जाग्यार आमी एकठांय जाल्याव खुर्साक मान दिवंक, ह्या जाग्यार खुर्साचेर जेजू दिसती पडलो ताचो आयज आमी उगडास करतांव. Because that is the throne of the king. The cross is the throne of the king in whom we believe. आयचें दुसरें वाचप बागीवन पावलो कोलोस्कारांक बरोवन अशें म्हणटा आमकां, जेजून आपल्या रोगता उदेशी शांती करून घेतल्या देवा मोदें आनी आमचे मोदें. He is a king of peace. जेजून शांती करून घेतल्या देवा मोदें आनी मनशा मोदें. आनी कशी खुर्साचेर आपलें रोगत वारोवन आपल्या रोगता उदेशी शांती करून घेतल्या. That is why he is a king of peace. Jesus is the king of peace. Peace between God and man. प्रितीच्या बावडीनो आयज ही परब समोरमताना उगडास करया आमकांय. जेजू भाशेन आमी सगलीं राजा. जेजूच्या रायपणान आमकां सगल्यांक वांटो आसा. कसलें रायपण जेजूचें? सेवे चाकरेचें. ताणें आपल्या शिसांचे पांय धुले. He was a king, but he became a slave, a servant. He was a king, but he was born in a manger. He was a king, but he died on the cross. आमचें जिवीत क्रिस्तांव मनशां कशीं तसलें सेवे चाकरेचें आमचें रायपण. When we serve, we become like Jesus, kings. जेजूचें रायपण मोगाचें रायपण. His a kingship, his kingship is a kingship of love. जेजून सदांच मोग केलो.
आमचें काम तसलेंच. आनी तिसरे सुवातेर जेजूचें रायपण, शांतीचें रायपण, शांतीचें. आयची परब निमाणे सुवातेर उगडास कोत्ता आमकां that he is the king who will come to judge the living and the dead. राजा तो राजा. आनी एका राजाचें काम म्हणल्यार नीत करपाचें काम, नीत. जेजू म्हणटालो हांव निमाण्या दिसा बोकड्यांक आनी शेळयांक कुशीन कुशीन करतलो. बोकड्यांक दाव्याक आनी शेळयांक उजव्याक घालतलो. बरें केलां ती स्वर्गार वेतलीं, वायट केल्यां ती इफेर्नान वेतलीं. राजा तो. ही इज अ किंग हू विल जज द लिवींग एंड द डेड. आयची परब आमकां हाचोय उगडास करता. जेजू तर आमचो राजा. आमी सोत मानूंक जाय एक दीस तो म्हजी नीत करतलो. ही विल जज मी. ही विल रिवॉर्ड मी फॉर द गुड दॅट आय हॅव डन. ह्या मिसांत वांटो घेतना आयज पवित्र खुर्साक आमी मान दितना there is a close connection between today's feast and the cross, because the cross is the throne of the king. जेजू राजाचें शिवासण जावन आसा खुरीस. आमकांय ह्या मिसान वांटो घेतल्यांक देवाची कृपा मागुया. जेजू भाशेन आमकांय सेवे चाकरेची मनशां कर. मोगाचें जिवीत, शांतीचें जिवीत आमी जिवंक पावूं. आनी एक दीस जेजू बरोबर सासणाचें जिवीत, सर्गीचें राज आमकां सगल्यांक फावो जावं. उबी रावया. आमचो भावार्थ सगलीं बरोबर आमी उच्चारुया. सतत मानता देवाक, सोल पदवेदार बापाक, स्वर्गान पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं सबवलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो. पोंच पिलाताकाल ताणें खोश सोंसलें, ताका खुर्साक जोडलो. तो मेलो आनी ताका निखिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला. थंय जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुणसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकचार, पातकांचें मोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. खालतिकायेन भावार्थान आमची मागणी ह्या वेळार बापा मुखार आमी दवरुया. देवान बापायक आपल्या भुरग्यां वयर पदवी दिल्या आनी भुरग्यांनी आवयचें आयकोपाचो कायदो राखून दवरला. आमचे धर्मीक फुडारी पवित्र सभेच्या कुटुंबाचे आवय बापूय कशे शाणेपणान आपले परजेक चलोवंक तांकां आपल्या मुण्यारपणांत सदांच कुरपा आनी देवीक मार्गदर्शन मेळूंक तांणी पवित्र सभेच्या कुटुंबांत एकवट हाडूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. ह्या सगळ्या सुगुणाचो मुकुट कसो प्रितीमोग तुमचे मदें वसूं दी, कित्याक ताचे वरवीं सगळ्या सगुणाचो संपूर्ण एकवट जाता. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी कुटुंबीक मुळ्यां
आनी बांदपास सदांच उखलून दवरूंक मानकुळें गोंय तशेंच भारत एक कुटुंब कसो पळोवंक भेदभाव आनी वेगळोचार पयस करूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. कोतकोती काळजां सायबा हे मागणें करता तुका. तुमी देवान विचून काडलोली पवित्र केलोली आनी ताची उपुरबायेची देखून तुमी दोयाळ मोवाळ काळजाची बोली खालती दुलोप आनी व्हड सोंसणिकायेची मनशां जायात. आमच्या दोर एकल्याच्या कुटुंबा खातीर मागुया. नाझारेताच्या पवित्र कुटुंबा भाशेन आमचें कुटुंब मोगाचे फोलेर जावंक कुटुंबांत गैरसमज झगडी आपलेपण आनी दुस्मानकायो पयस करूंक दोयाळ मोवाळ काळजाची बोली खालती दुलोप आनी व्हड सोंसणिकायेची मनशां जावन कुटुंबांत जिवंक बापाचो आशिर्वाद सगळ्या कुटुंबाचेर मागुया. कोतकोती काळजां सायबा हे मागणें करता तुका. सर्वेस्पोर भुरग्यां उदेशी बापायक मान दिता आनी आपल्या पुताचेर आवयची सोत्या गोट करता. दर एका भुरग्याक बापाच्या हातान उबारुया. जेजू भाशेन भुरग्यांनी आपल्या आवय बापायक वडिलांक मान आनी रेस्पेद दिवंक पवित्र आत्म्याचे जाणवायेन सदांच देवाच्या मोगान आनी पेल्याचे सेवेंत वाडोवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. कोतकोती काळजां सायबा हे मागणें करता तुका. ओगेपणान आमची गरज ह्या पवित्र खुरसाची आमी दवरुया. जायतीं आमची भावां भयणां भावार्थान ह्या जाग्यार येतात. जायत्यांनी आमकां आपली बसत मागूंक लायलां. तांचो उगडास करून आमची गरज बापाक उबारतना जेजूचीच खोशी जाल्यार आनी जें कितें आमी मागता तें आमच्या बऱ्याक जाल्यार देवान तें आमकां फावो करूं. हें आमी मागता बापा तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बेटोनेक आमी गीत गायतले हांव C8 पेज नंबर 31 C8. बापाक माना गोन बायलो जाय काळजाची कोरी भक्ती ताका नाका बलिदाना जाय बेल्याची दोया प्रिती मोगाल बाबा मानून तुगे मोगान केल्ली ही बेटोनी मोगाल बाबा मानून तुगे मोगान केल्ली ही बेटोनी बापाक माना बागार रुपे जाय प्रिती मोग वाडयलोलो ताका नाका पोशायकार जाय डोबल्याचो केलो हुस्को मोगाल बाबा मानून तुगे मोगान केल्ली ही बेटोनी मोगाल बाबा मानून तुगे मोगान केल्ली ही बेटोनी. म्हज्या भावानो आनी भयणानो हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवा बापाक मानता
तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्वर मानून घेवं. सर्वेस्पर आमच्या दोयाळ बापा, पातकांचे बोगसणे जोडून सगल्या मनशा कुडाक तुजे वेंगेंत हाडूंक तुज्या पुताक ह्या संवसारान आमची बोली जावच्याक तुवें धाडलोय. ती बोली आतां आमी तुका भेटयता आनी तोच तुजो पूत सोमेस्त राष्ट्रांक मोगान आनी शांतीन एकवटाव म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या जेजूचे नांवें. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वयवशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय आमी तुका दिनवासूंक फावो. ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुवें तुज्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक आनंदाच्या तेलान माखून केलोय सासणाक यादनीक आमचो आनी एकलोच राय सर्व रोचणेचो शांतीची तो निर्मळ बोली खुरसार ताणें तुका आपणाचीच भेटवणी केली. अनोशी मनशा कुडाची सोडवण संपादली. सगले रोचणेक आपल्या अधिकारा खाल हाडून एक सासणीक आनी सार्वीक राज तुजे मोहिमेक ताणें ओंपून दिलें. राज स्वताचें आनी जिविताचें, राज नितीचें, मोगाचें आनी सवस्कायेचें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सर्व दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र आनी तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच खोशेन खोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पची.
तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगोत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. तिसरो जबाब दिवन बावाडताचो गूट पोरगोटुया तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतल्यांक आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या बागीवन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा सिमियांव आमच्या आदारी गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तुजे पवित्र सभेक प्रिती मोगांत वाडय. सगळ्या आमच्या मेल्ल्या पासत आमी मागुया. पुनर्जीवनपणाचो बोरवो सोदरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मरून गेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागीवन जुजे बागीवन धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवीदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजू सोगटां सर्वांचो राजा ही परब समरमतना ह्या संवसारान जेजू भाशेन आमी सेवेची मनशां जावं आनी एक दीस ताच्या राज्यांत ताच्या सर्गीच्या राज्यांत आमकां सगल्यांक वांटो मेळूं. हेंच मागून बापाक आमी उलो मारुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां वगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सगल्या वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय
आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबाडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तुजे पवित्र सोबेक शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. मोगान एकामेकाक जेजूची शांती दिवया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटलेले आमची काकूलत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटलेले आमची काकूलत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटलेले आमकां शांती दे. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. होच तो जेजू सोगटा सर्वांचो राजा. ताच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. कुमल्यांक आमी गीत घेतलें D37 पेज नंबर 67 D37. सुर्गीच्या राजान केल्लें जेवण व्हडल्या फेस्ताचें राजकुमाराच्या लग्नाचें राजकुमाराच्या लग्नाचें सुर्गीच्या राजान जेवण व्हडल्या फेस्ताचें राजकुमाराच्या लग्नाचें राजकुमाराच्या लग्नाचें आंगो
प्रार्थया सर्वेस्पर आमच्या बापा सोमी जेजू क्रिस्त सोगटा सर्वांचो राजा म्हूण आमी ओळखता आनी ताच्या आज्ञा पाळूंक आमकां अभिमान भोगता ताच्या दोबाजीक पोरबे दिसा ओमोर जिविताचें जेवण खाण आमी घेतलां तेंच जिवीत सासणीक वैभवान सर्गी ताच्या राजांत आमकां फावो कर क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. मातशें एक घोडीभर बसुया. तुमकां सगल्यांक पयली स्वातेर ही दोबाजीक परब जेजू क्रिस्त सोगटां सर्वांचो राजा ही परब तुमकां खुशालकायेची देवाच्या आशिर्वादान भरलेली जावची म्हूण आमी आवडयता. आयज ह्या सेव्या धर्मीक वर्साचो निमाणो आयतार फुडल्या आयतारांतन आमी क्रिस्त तेण्याच्या काळाक हो क्रिस्त तेण्याक जेजूच्या जल्माक आमी तयारी सुरू करतले. फुडलो आयतारतान टुडे इज द लास्ट संडे ऑफ दीस लिटर्जिकल इयर. उगडास करता पयली सुवातेर तुमकां सगल्यांक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. ह्या जाग्यार तुमी पयस पयसतान येतात. जायतीं भावां भयणां चुकय नासतना ह्या जाग्यार येतात. तुमच्या भावार्थाचेर देवान जायतो आशिर्वाद घालचो म्हूण आमी मागता. आनी जें कितें आमी भावार्थान मागता ह्या जाग्यार तें देवाचीच खोशी जाल्यार देवान आमकां फाव करूं. आमच्या ह्या केंद्रांत ह्या जाग्यार इगर्जेन दर शुक्रारा आमची इंटरसेसरी हिलिंग सर्वीस जाता. सकाळीं 9:45 ती 12 पासून दर शुक्रारा ही आमची सर्वीस. जांकां मागण्यांची गरज आसा तांचे बसत दर शुक्रारा ह्या मागण्यांत आमी मागता. म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा सदांच आमचो रेतीर आसता. एका दिसाचो रेतीर सकाळीं 9:45 ती सांजे 4:30 पासून आमच्या हॉलांत वयर तो रेतीर जाता दर शुक्रारा. आमचे इगर्जेन सदां एकूच मीस 6:45 7:15 7:15 7:15 6:45 पयलें अडोरेशन आसता आनी 7:15 आमचें मीस. आयताराचें आमचें एकूच मीस 7:15. म्हयन्याचे 23 तारखेर आमचीं 2 मिसां. पयलें 7:15 आनी दुसरें 10 वरांचेर. आतां मीस जाल्या उपरांत रोखडोच थोडो वेळ आमी जेजूक नमस्कार करून सारतले. अडोरेशन कोणाक उमो घेवंक जाय ताणें उमो घेवं येता आनी उपरांत रोखडेंच आमी एक अर्दें वर अडोरेशन करतले. कोणाक तो रावंक जाता तुमी रावचें. एकामेका पासत मागचें. थोड्यांक आमकां रावंक जायना तुमच्यांनी वचूं येता आमी समजता. पूण रावंक जाता तांणी रावन ह्या मागण्यांत वांटो घेवं येता. फाल्यांतान बागीवोन फ्रांसीस शावेराचें नोवेन सुरू जाता आनी ताका लागून फाल्यांतान आमचे इगर्जेन मीस आसचें ना सकाळींचें. कित्याक चडशे आमचीं जाणां लोक आमी सकलाव येता. फेस्त जायसर हे आमचे इगर्जेन मीस आसचें ना चोत्राय धरची. तुमकां सगल्यांक आनीक पावटी देव बरें करूं म्हणटाना कोणाकूय मीस दिवंक जाय तुमच्यांनी ऑफिसान तें दिवं येता. कोणाकूय आमच्या केंद्राक कसलोय आदार दिवंक जाय ऑफिसान तुमच्यांनी दिवं येता. आमचे स्नॅक्स आसा चाव केल्ली आसा कोणाकूय जाय तुमच्यांनी घेवं येता. ऑल्सो देर आर रिलिजियस आर्टिकल्स बायबल पवित्र पुस्तक तेरसाचें कोंत बेतीन कोणाकूय जाय जाल्यार तुमच्यांनी ऑफिसान तें घेवं येता. सगलीं उबी रावन देवाचो आशिर्वाद आमचेर मागुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं.
आनी सर्व पोदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो. वचून येयात जेजू राजा भाशेन सेवे चाकरेची जावंक आनी सर्गींचे राज जोडूंक क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सगलीं बरोबर खुर्साचे मागणे आमी करुया. आमच्या गायनाच्या जेल्यार फाटल्या पानार आमकां तें मेळटा. पवित्रा खुर्सा जेजूच्या कोश्टा मोर्नाच्या पलंगा तुजे वयर जेजून सगल्या मनशा कुडाचें थारोण केलें आनी जोडलें आमकां बोगसोणे पातकांचें. देवचाराच्या गुलामपणांतली आमकां काडून जोडलें आमकां देव जिवीत आनी केली आमकां देवाची भुरगीं. जेजू बरोबर दायजी सासणाच्या सुखाची खुर्सार मरून तूं मोगाळा जेजू बापाक खालतो जालोय. आतां तूं आमकां सगल्यांक तुज्या शिसांक आपयताय. कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक खोशी आसा जायत ताणें आपणाकूच पाट करची, आपलो खोरीस घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें. ओय मोगाळा जेजू, नाकारता म्हाकाच, नाकारता सगल्यो म्हज्यो खोट्यो बोंदावण्यो. घेता म्हजो दिसपटो खोरीस आनी तुजे फाटल्यान येता. तुजी देख घेवन करता बापाचो मोग आनी पाळटा ताची खोशी. तुवें आमचो मोग केला तसो एकामेकाचो मोग करून तुजी नवी आज्ञा पाळटा. तुज्या खुर्साच्या आदारान फुडें सोदता मोग करूंक म्हज्या पेल्याचो. अंतर करिनासतना सगल्या म्हज्या भावा भयणीचो. न्हयच म्हाका बरें करतल्यांचो पूण म्हाका कसलोच आदाव वो फायदो हाडिनासलेल्यांचो आनी खरेच भाशेन म्हज्या दुस्मानाचो, म्हाका वायट करतल्यांचो. हें सगलें करूंक जेजू सरवंडारा म्हाका जाय तें सोंसचें पडटलें, साणचें आनी सोडचें पडटलें. हें सगलें म्हळ्यार तुजोच खोरीस मोगाळा जेजू. हेंच तें तुज्या खुर्साचें देवसांव खुर्साचो नीज मोग म्हूण मानून घेता. पवित्रा खुर्सा, तुजे वयर जेजून आदावाच्या पातकाचें बोड मोडलें आनी पातकाचेर आनी सोर वायटाचेर जैत वेलें. मागता जेजू तुजे लागीं हो उपकार. कितें भाशेन आमचीं भावां भयणां जे भुरग्याची देणे आशेता तांचोय उगडास करया. जी आमची भावां भयणां नोकरी सोदतात, जी आमची भावां भयणां पिडेक आसात सांपडल्यांत, कितें आमची एकली भयण मारिया जी आपले पासत मागूंक लायता, पिडेंतली तिका पेकोवणी फाव जावंक. सगलीं बरोबर म्हाका आदार दी, हांवें पातकाचेर आनी सोर वायटाचेर झुजूंक आनी जैत व्हरूंक आनी सोंसणिकायेन तुजेर पातयेवन रावंक. देवाचे खोशे प्रमाणे तुजे लागीं मागता तें मेळो पासून अशें जावं. कोणाकूय खुर्साचें मागणें जाय जाल्यार भायल्यान दवरलेलें आसा वो ऑफिसानूय आसा, तुमच्यांनी तें व्हरूं येता. शेवटाक आमी कितें घेतलें हांव I-25 पेज नंबर 132 I-25. Povit kursa mowa lutra kalsan amchari goita olong tuso ondaratso no mantuka ami korta olong
आत्मो आमचे देवोय तुझो आत्मो देवोय तुझो आत्मो देवोय तुझो आत्मो आमचे आत्म्या या मंदिरात आत्म्या आमच्या जिवितांत आत्म्या आवलो मारता आत्म्या हांव हांगा आत्म्या या मंदिरात आत्म्या आमच्या जिवितांत आत्म्या आवलो मारता आत्म्या हांव हांगा pour out your spirit pour out your spirit pour out your spirit on us Jesus pour out your spirit pour out your spirit pour out your spirit on us spirit move in your temple spirit move in our life spirit move we are calling spirit move we are here spirit move in your temple spirit move in our life spirit move we are calling spirit move we are here pour out your spirit pour out your spirit pour out your spirit on us pour out your spirit pour out your spirit pour out your spirit on us Jesus pour out your spirit सगळे आमी दिमी घालुया बापाच्या एकल्याच पुता सोर्गीच्या ओलिस्ट्रासा स्वर्गार्थान देवून आयला संसारान माथो घाला नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता वास्तुऱ्या स्वर्गार रस्त्या बुकेचे सोंपले सुस्कार उड्याचे घेतले रोपणे जालोय तूं
Alleluia, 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 Arga tuka Jesu, महिमा तुका Jesu, स्तुति आणि वंदन तुका Jesu, तू माझा देव, Jesus, तू माझा Jesus, राय, we माझा thank you, सोल. Lord. हांव तुका We वखदता. praise you, Jesus. We thank you, Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Alleluia, alleluia, Praise alleluia, Jesus, arga alleluia. tuka Jesu. महिमा तुका Jesu, स्तुति आणि वंदन तुका Jesu. Hallelujah, hallelujah, Praise you, Lord. we praise you, Lord. We worship, Jesus, Jesus. we adore you, we give you We glory. worship you, Lord. We praise you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise you, Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, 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 Jesus. Arga tuka Jesu, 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 Jesu. Mozo Deo tu, mozo Rai tu, au tuka wakantu, au tuka denavasta Jesu. We worship you, Lord. We give you glory. We bless you, Lord. Jesus, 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 Jesus. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, hallelujah. Praise you, Jesus. आमची मान बघून जेजू राजाका आमच्या काळजाचो आमच्या जिविताचो नमस्कार आमी करूया. Let us worship our King. Let us worship our God. ओकेपणान आमच्या जाग्यार आमी बसूया. आमचे दोळे थोड्यो घडयो जेजूचेरूच आमी दवरुया. उंड्याच्या रूपान आमचो राजा, आमचो सोमी, आमचो देव आमचे मुखार आसा. ताचें रूप गडे वेगळे, पूण आमचो राजा तो ताचो बेस गडे वेगळो, पूण आमचो देव तो आमकां गडे पळोवंक धवो उंडो, पूण आमचो भावार्थ आमकां सांगता आमचो जिवो देव तो सोकटा सर्वांचो राजा, आमच्याय एक एकल्याच्या जिविताचो राजा, आमच्या क्रिस्ती कुटुंबांचो राजा, Gesù tu mozorai.
हे गायन आमी करतना ह्याच राजाची वाखाणणी आमी करुया. आर्गां तुका, दिनवास तुका, मोहिमा तुका, कित्याक तूं आमचो राजा, तूं आमचो राय. हेंच वाखाणणेचें गायन आमी गायतना उगडास कर तुज्या जिवितान, तुज्या गोराब्यान जेजू रायान कितलीं बरेपणां, कितलीं बेसांवां आमकां फाव केल्यात. When Jesus is the King of our life, of our families, He blesses us abundantly. When we make Him our King, जेन्ना आमी जेजूक आमच्या जिविताचो राजा कोत्तांव, आमच्या गोराब्यांचो राजा कोत्तांव, ताचो जायतो आशिर्वाद आमकां मेळटा. हें गायन करतना ओगेपणान तुजे दोळे बंद कर. Close your eyes. Just thank God. Thank Jesus for His kingship. Jesu, tu माझो राय. Jesu, तूच म्हाका जाय. Hallelujah, Jesu, tu माझो राय. Jesu, तूच म्हाका जाय. आर्गां तुका स्तुती तुका. आमचे दोळे बंद करूनच थोड्यो घडयो शांतपणान आमी सारुया. जेजू आमच्या एक एकल्याच्या जिविताचो राजा. Do I accept Him as the King of my life? हाचेरूच नियाळ करुया. जेजू म्हज्या जिविताचो राजा गाय.
जेजू आमच्या गोराब्याचो राजा गाय, राजा कसो म्हज्या जिवितान जेजूक जागो आसा गाय. Is there place for Jesus in my life? Is there place for Jesus in my family? आमचे दोळे बंद करून थोड्यो घडयो ओगेपणान सारुया. ह्या प्रश्नाचेर नियाळ करुया. जेजून आपल्या शिसांक अशें म्हणलेलें, कोणूय म्हजो पाटलाव करूंक सोदता जाल्यार ताणें आपलोच खुरीस घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें. आमचो राजा असलो राजा तो. ताचें शिवासण जावन आसा खुरीस. His throne is the cross. आनी हाकाच लागून जेजून अशें म्हणलां, तूं म्हजो शीस जावंक सोदताय जाल्यार तुजो खुरीस घे आनी म्हजे फाटल्यान ये. जेजूचें रायपण तसलें रायपण. Jesus has not promised for us a comfortable life. But Jesus has promised for us a peaceful life. जंय जेजू आसा थंय शांती आसा. जेजू आसा थंय कांयच कोश्ट आसचें ना अशें न्हय. खुर्साचेर मरून जेजून आमचे कोश्ट काबार करूंक ना, पूण आमचे कोश्ट घेवन आमचो खुरीस घेवन ताचे फाटल्यान चलूंक ताणें आमकां बळ दिला. आमचो राजा असलो राजा तो. ताणें आपणेच कोश्ट मरण सोंसलां. आनी ह्या पासत क्रिस्तांव मनशाचें जिवीत खुर्साचें जिवीत. Without the cross, there is no Christianity. Because the cross is the throne of our King, Jesus. जशें आयज शुभ वर्तमानान आमी आयकलां, त्या दोगां चोरां भाशेन आमच्यांनी जेजूक मानून घेवं येता
हो आमच्यांनी जेजूक नाकारूं येता. We can either accept him or we can also reject him. एकल्या चोरान जेजूक नाकारलो, दुसऱ्या चोरान जेजूक मानून घेतलो. आनी मानून घेतलो तेन्ना जेजूच्या रायपणान ताका वांटो मेळ्ळो. आमच्याय जिवितांत तशेंच घडटा. जेजूक आमी मानून घेता तेन्ना जेजू आमच्या जिविताचो राजा जाता तेन्ना जेजूच्या रायपणान आमकां वांटो मेळटा. ताचो आशिर्वाद आमकां मेळटा. ताचो आशिर्वाद आमच्या गोराब्यांक मेळटा. ह्या वेळार आमच्यो गरजो जेजू फुड्यान आमी दवरुया. भावार्थान ह्या जाग्यार आयज आमी आयल्या ओगेपणान आमची मागणी जेजूक आमी उबारुया. कोणाक जाय जाल्यार जाता जाल्यार दिमी घालून ओगेपणान जेजूक तुजे मागणें उबार. आमचीच पासत आनी दुसऱ्यां पासतूय आमी मागुया. जाणें आमकां आपली पासत मागूंक लायलां, जांकां पेकोवणीची गरज आसा, जायत्यो गरजो आसात, दुसऱ्यां पासतूय आमी मागुया. जी आमची भावां भयणां कॅन्सर हे पिडेक लागून सोंसतात, जायत्या जाणांक ही पिडा जाल्ली आसा, कॅन्सराची पिडा. आनी कॅन्सर जाल्या उपरांत आमचेर भिरांत येता. आमी उत्सांबोड जाता. कितें करचें आमकां समजना. असल्या आमच्या भावां भयणां पासत मागुया, जांचेर घडये भिरांत आयल्या, उत्सांबोड जाल्यांत, थोड्यांचो घडये बावार्थूय आल्ला, निराशी जाल्यांत. May God give them His healing touch. Jesus, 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 Zato amka Jesus, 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 Zato amka Jesus. जी आमची भावां भयणां भुरग्याचें देणें मागूंक हांगासर येतात, हो जागो किरीत भाशेन जायत्या जाणांक भुरग्यांचें देणें मेळना तसलो जागो. ह्या जाग्यार जी आमची भावां भयणां भावार्थान येतात, जांकां भुरग्याचें देणें जाय, आमची क्रिस्तांव भावां भयणां येतात, दुसऱ्या धर्माचीं भावां भयणां येतात,
सगल्यांक ह्या वेळार जेजूक उबारुया, जांकां भुरग्याच्या देण्याची गरज. देवान तांकां आपली खोशी जाल्यार हे देणे फाव करूं म्हूण आमी मागुया. जेसू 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 जातो आमकां जेसू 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 जातो आमकां जेसू. जायतीं मनशां जेजूक मानून घेनात. जायते गोराबे जेजूक मानून घेनात. त्या चोरा भाशेन आमी जेजूक कडेन नाकारता. आनी जेजूक नाकारल्या उपरांत देवा सरशिल्लीं पयस गेल्या उपरांत आमचें जिवीत मागीर बारादीक जाता. कितले गोराबे घडये वायटाक सांपडल्या, कित्याक जेजू तांच्या गोराब्यांचो राजा जावंक ना. तांणी जेजूक आपल्या गोराब्याचो राजा करूंक ना. असले गोराबे आसात. आमी एक एकल्यान आनी आमच्या गोराब्यांनी जेजूक राजा करूंक ही कृपा आमकां फाव कर म्हूण आमी मागुया. जेसू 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 जातो आमकां जेसू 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 जातो आमकां जेसू. आनी संवसारान शांती आसूंक मागुया. जेजू शांतीचो राजा, नितीचो राजा, मोगाचो राजा. आयज संवसारान कितली उचांबळाय, शांती ना. आयज संवसारान कितली ओनीत, ओनितीक लागून कितलें वायट जाता. मनीस एकामेकाचो फायदो काडटा. मोग उणो जाला. दुसऱ्याचो फायदो काडप हें पयलें जालां. जेजूचें राज आमच्या समाजान, आमच्या संवसारांत आयजूय येवंक. जंय शांती ना थंय शांती आसूंक. जंय ओनीत आसा थंय नीत आसूंक. जंय मोग ना थंय मोग आसूंक. ही कृपा जेजू लागीं आमी मागुया. जेसू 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 जातो आमकां जेसू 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 जातो आमकां जेसू. जेजूचो आशिर्वाद घेवंक तयार जाताना संस्कारा इतल्या व्हडत्या हें गायन आमी करुया. संस्काराक इतल्या व्हडत्या साश्टांगी लोमान करता. सोडून दिवन आदल्यो रिती सेवादो
या देवा एका अजापाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या पुता जेजूच्या कोश्टा मरणाचो उगडास घडोवन दवरलाय. तर ह्या भोव पवित्र गुटाची भक्ती करूंक आनी थांबोन आसतना सोडवणेचो फळ आमी सगळीं भोगूंक पाव म्हूण आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. Argatuca Gesù, Argatuca Gesù, Argatuca Gesù caldanta. Argatuca Gesù, Argatuca Gesù, Argatuca Gesù caldanta. Moi matuca Gesù, moi matuca Gesù. Moi matuca Gesù caldanta. Moi matuca Gesù, moi matuca Gesù, moi matuca